A new traffic signal has been installed on Betauda Road, bringing much needed relief to commuters and improving road safety in the area. Grateful for the swift action, villagers have expressed their thanks to Public Works Department for addressing the long-standing request. आम्ही 2 वर्सां मेरेन हांगासर ह्या सिग्नला खातीर प्रत्येक डिपार्टमेंटा कडेन रोड्सान म्हूण पंचायतीन म्हूण आमदाराक म्हूण सगळे कडेन आमी हेल्पाटी घालताले आनी लोकांक कळयताले तशेंच पत्रकार भावांक घेवन हांगासर पत्रकार परिशद घेवन लोकांच्यो ज्यो पळय कितें अडचणी आसा त्यो समाजाच्या मुखार सरकाराक आमी कळयताले आनी हे कळवणुकीची खंय तरी दाद घेवन आनी लोकांची अडचण जाता ती पळोवन त्या डिपार्टमेंटान ह्या सिग्नलां घातलेली आसा आनी ती सिग्नलां घातले नंतर जी कितें हांगासर अडचण जाताली ती लोकांची पयस जाल्ली आसा तरी आसतना ही अडचण पयस जाल्ली आसा अशें आमी मना पासून मानता तरी आसतना हांगा आमचो हो मेन रोड आसा हे मेन रोडाक अंडरपास जावपाची सामकी नितांत गरज आसा कित्याक हो आमचो बेतोडा तो इंडस्ट्रियल रोड जो पळय आसा न्ही तो इंडस्ट्रियल झोन आसा आनी त्या इंडस्ट्रियल झोना खातीर सकाळच्या टायम आनी सांजच्या टायमार इतली वर्दळ आसता की लोकांक हेवटल्यान तेवटे वयतले जाल्यार टायम मेळना आनी ती जर वर्दळ पयस जातली जाल्यार हो मेन रोड जो पळय आसा तो रुंदीकरण बेगिनात बेगीन जावपाची गरज आसा आनी हेचे प्रत्येक डिपार्टमेंट जे हे रोडा खातीर लागताले त्या डिपार्टमेंटान लक्ष घालून ते काम बेगिनात बेगीन करून घेवचें आनी आतां जी गैरसोय जाल्ली आसा ती सद्या इनकम्प्लीट जाल्ली आसा ती तितून तरी लोकांचें काम जाता पण जर तर फ्लायओव्हर जावन जर तर हेजे मुखार जर तर कंटिन्यू लोकांक वचपाची जर तर गैरसोय घेवचेली जाल्यार सरकाराचे तेजे बद्दल आनीक आमी धन्यवाद मानतले. कालच्यान हे सिग्नल हांगा जे आसा ते सुरू जाल्ले आसा आनी ताका लागून कन्सर्न डिपार्टमेंट नॅशनल हायवे यांचे स्टाफ जे ए आणि ई सगळ्याचे आमी हांगा मना पासून तेचे आभार मानता. त्याच प्रमाणे हे सिग्नल हांगा जावपाचे मेन जो मोलाचो जो वांटो आसा तो हे जे आमचे फोंडेकार जे पत्रकार भाव आसा त्यांचो आसा कारण वेळोवेळी तेंच्यांनी आमी तेंच्यांनी जो आमचे प्रश्न जे आसा आमची जी डिफिकल्टी जी आसा ही कन्सर्न डिपार्टमेंटाक दाखोवन आयज हे सिग्नल जे आसा हे सिग्नलाचें काम पूर्ण जाल्लें आसा ताका लागून हे फोंडेच्या पत्रकार भावाक मना पासून हांव तेंचे आभार मानता आनी तेंचे देव बरें करूं म्हणटा. तेच प्रमाणे आमची मागणी आसा आमचो जो डिमांड आसा तो मेन म्हणजे फ्लायओव्हर किंवा अंडरपास जावचो ताका लागून कन्सर्न आमचे डिपार्टमेंट म्हणात किंवा आमचे आमदार म्हणात मिनिस्टर म्हणात सीएम म्हणात सगळ्या कडेन आमची रिक्वेस्ट आसा की जाता तितले बेगीन हो फ्लायओव्हर किंवा अंडरपास हांगा जावचो जेणे करून एक्सिडंट जे आसात ते एक्सिडंट कमी जातले